फॅमिली, तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी असतली म्हणून. तर आता जाऊंक लागला इवनिंग आणि आमची कॉफी विफी सगळी जाली, पात्रां आपले कामाक लागलो आणि हांव बसला हिंगा तुमच्या सामकार. आणि आज न्ही म्हाका तुमच्याशी कितें उलोवप करूंक जाय, म्हणल्यार मन की बात सांगता जाय तें करूंक जाय. ओके, पूण तेजे पयलीं न्ही गायज हांव चिंता तुमकां न्ही मातशें फाटल्यान व्हरूं म्हणून. कित्याक जाणा, कित्याक की काल न्ही हांव कामासान येयलें आणि हांवें न्ही बरी रेसिपी शूट केली, म्हणल्यार रिक्वेस्टेड रेसिपी आसलेली ती शूट केली आणि तेजे बरोबर आनी कितें केलेलें तेंय दाखयलें. पूण कितें जाणा, हांवें इंट्रो क्लिप काडलेलें ते खबर ना खंय गेले गायज, म्हणल्यार डिलीट जाले, खंय गेले कांय खबर ना. म्हणल्यार आज हांव सोदता म्हाका मेळनाच आनी डायरेक्ट म्हाजो व्हिडिओ स्टार्ट जाला, म्हणल्यार हांव रेसिपी स्टार्ट करतां थिंगासान स्टार्ट जाला. तर मागीर हांव चिंतालें कितें करूं, हे घालूं की ना घालूं म्हणून. म्हणल्यार हांवें काल इतले त्रास घेवन ती रेसिपी शूट केली, म्हणल्यार 1 वराचे भितर रांदप करूंक जाय पात्रांक दिवंक लागून. तेजेच भितर न्ही शूटूय केलें हांवें. तर म्हाका न्ही तें डिलीट करूंक हें जातालें, बरें लागना आसलेलें. तर हांवें कितें चिंतलें जाणा की इंट्रोज दिवंक जाय न्ही, तो आतां दिवन सोडटा आनी हें सगळें तुमकां एक्सप्लेन करता आनी ती रेसिपी मागीर दाखोवन सोडटा म्हणून. ओके, तर आतां कितें करता जाणा, हांव ती रेसिपी स्टार्ट करता आनी तुमी ती रेसिपी चेयाय आनी या परतून आनी मागीर आमी उलया म्हणटा. ओके, म्हाका न्ही आज तुमच्याशी उलोवंक जाय, म्हणल्यार मोनिकाक थोड्या दिसान तुमचे कडेन उलोवपाचें मन करता जे आपले मनाचें, तर तशें. ओके, चलय. ओके गायज, तर तेल न्ही बरें गरम जाला, तर हितून सगळ्यान पयलीं घालता आमचे ब्लॅक पेपर घायले तशें घालता करी लिव्स. ओके, आणि करी लिव्स घायले तशें घालता आमचे ऑनियन आणि घालून दिया बरो मिक्स. आता न्ही हे ऑनियन मातशें सोते जावंक दिया गायज. ऑनियन न्ही आतां मातशें ब्रावन जावंक येयलाय, तर हितून हांव घालता स्लीट ग्रीन चिलीज आनी घालता थोडे कोरिएंडर लिव्स. ओके, आता हितून टायम येयला घालपाचे टोमॅटोज, तर घालया म्हणटा. गाईज लायक ऑलवेज न्ही हांव एक ओस्ट घालून मिसळ्ळें, म्हणल्यार हितून न्ही म्हाका घालूंक जाय आसलेलो थोडोसो ग्रीन चिली हांव न्ही जिंजर गार्लीक पेस्ट. तर आतां घालता. ओके, कांय नजो सायडीक घालता आनी मातशें फ्राय करून घेता. ओके, मिक्स करूया म्हणटा. आता हितून हांव घालूंक सोदता टर्मरीक पावडर. गायज हितून न्ही हांवें दाळ आनी रायस भिजयलेलीच ती घालून सोडला आनी आतां दिता बरो मिक्स आनी बरें मिक्स करून न्ही तितून घालतले गरम उदीक. जाली मागीर आमची खिचडी. मागीर सॉल्ट घालपाचें आनी जाली. जाय जाल्यार वयरच्यान थोडीशी घी घालूंक जाता, आमचे वयर आहा न्ही. हांव एक हातीन हालयता न्ही म्हणून मातशें डिफिकल्ट पडटा, म्हणल्यार शूट करता आसतना. तर गायज एका न्ही आतां हांवें बरें हालून घेयला आनी हांवें मातशें न्ही पयस दवरला म्हाजो हे मोबायल घडी स्टीम येवंक लागला म्हणून. तर तितून आतां घालता गरम उदीक ते. तर गायज आमचो मसालो न्ही हेजो टोमॅटो चटणीचो परफेक्टली जाला. ओके, चलय. तर घालया म्हणटा हितून एग्स. ओके, आणि त्या आपशी न्ही जावन येतले. आणि आज घरान न्ही सारकी मेजून 8 तांत्यां हाय. चोड आसले आनी चोड घालता आसलेले, पूण जस्ट इतलीच हाय. म्हणल्यार सकाळीं न्ही ऑमलेट बी केलेले, तर काबार जाली ती. ओके गायज, खिचडी न्ही बरी जावंक लागला. आतां एका न्ही एक पाटी स्टर करता आनी स्लो गॅसीर दवरता. वाव से आनी एका जाय जाल्यार न्ही बासमती रायसानूय करूंक जाता, पूण आज न्ही
हांवें सादे रायसान केला. स्लो करुया म्हणटा गॅस. आनी आमची टोमॅटो चटणी सेक मी पावला ती ते एग्सनी बरे जावंक लायक. हांव कितें करता जाणा तेजेर मातशें अशें आमची ग्रेवी घालता म्हणल्यार वयरसान वयनी बरें शिजून येवन दी म्हणटा एग्स बरें दिसता न्ही गायज ते. आनी वयरसान घालता आमचे कोरिएंडर लिव्स. ब्युटिफूल न्ही दिसूंक कितलें बरें दिसूंक लागला आनी खावंक न्ही तितलेंच टेस्टी आहा जाणा. ही रेसिपी न्ही तुमी ट्राय कराय स्लो गॅसीर आनी 5 मिनिट दवरया म्हणल्यार एग सारकें न्ही शिजून येतलें म्हणून. तर गायज चयले न्ही तुमी आमची टोमॅटो चटणी विथ एग्स आनी खिचडी. म्हणल्यार खिचडी न्ही रिक्वेस्टेड रेसिपी आसलेली थोडे दीस पयलीं न्ही कोणें म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली की खिचडी दाखय म्हणून. आनी हांव न्ही रावलेलें की पात्रांवच्या हातीसान दाखयतलें म्हणून. म्हणल्यार पात्रांव न्ही बरी करता ती खिचडी पूण पात्रांक टायम खंय आनी काल हांवें मागीर कामासान येवन रांदप आसलेलें न्ही तें खिचडी. तर मागीर पात्रांक आनी खंय टायम मेळटा तेन्ना म्हणून हांवेंनूच दाखोवन सोडली. आनी हे टोमॅटो चटणी आसे तितून कितें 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 घायलेलें तें हांवें म्हाज्या इंट्रो क्लिपान सांगलेलें गायज म्हणून न्ही तुमकां तें हितून कळूंक ना. पूण जर तुमकां जाय जाल्यार न्ही हांव सांगतलें नेक्स्ट टायम ओके. म्हणल्यार ते टोमॅटो चटणीन न्ही कितें कितें घायलेलें तें हांवें पयलीं आनी कशें तेजे मसाला रेडी केला तें. आनी बरी लागता ती खिचडीचे बराबर न्ही बेस्ट कॉम्बिनेशन म्हणपाचें. आनी ही रेसिपी न्ही हांवें जाय तें पयलीं खंय तरी चयलेलें तर तेन्नासान न्ही खिचडीचे बराबर चड करून न्ही हांव कोत्ता आनी सगळ्यांक आमच्या घरान बरें लागता. आनी काल पयलीं न्ही बरे भशेन जेयला जाणा. तर तेशें आनी आतां चलाय करुया म्हणटा मन की बात ओके. ते जाणा गायज आतां थोड्या दिसांनी हांव नोट करूंक लागला की म्हाजे सबस्क्रायबर आहाचे ते मातशे स्लो अशें जालाय अशें. आनी म्हाका खबर ना कित्याक गाय म्हणून. म्हणल्यार हांव तर म्हाजे 100% दिता तुमकां तो खबरूच आहा म्हाजें सिच्युएशन कितें आहा तें. म्हणल्यार चड टायम मेळना तरी पासून हांव म्हाजे सगळे एफर्ट घालून म्हाजे व्लॉग्स घालीत रावता कंटिन्युअसली. म्हणल्यार सद्दां ना जाल्यार एटलिस्ट एक दीस सोडून तरी घालता. म्हणल्यार थोडे दीस पयलीं न्ही हांव मातशें लो आसलेलें एक संडेच्या दिसाक म्हणल्यार लास्ट टू लास्ट संडे. तर मागीर हांव मिसाक गेलें आनी मिसाक न्ही शर्मा कितें फादरान सांगलां तें सेम न्ही. म्हणल्यार म्हाका तेजी गरज आसलेली अशें म्हणपाचें. म्हणल्यार एक मॅसेज अशी मेळ्ळें म्हाका देवासान न्ही तेसले खबरो. तर म्हणल्यार कितें आसलेलें जाणा तें मॅसेज की आमी जायते फाटी चिंताय न्ही म्हणल्यार आमचें कितें काम आहा तें ह्या टायमिंगान आमी करूंकूच जाय म्हणून. तर तशें जायना. म्हणल्यार देवाक जायचे तेन्नाच ती वस्त जातली. आमी कितलेंय चिंतून दी हो तेन्ना मुसोर ती जावंक जाय एन्ना मुसोर तें जावंक जाय तें चिंतून कांय फायदो ना गायज. म्हणल्यार न्ही तेन्नाच जातली ती वस्त जेन्ना देवाचो टायमींग आसतलें. म्हणटाय न्ही ट्रस्ट इन द टायमींग ऑफ गॉड तेसली खबरो. मागीर हांवें चिंतलें ओ गॉड म्हाका न्ही मॅसेज मेळ्ळें म्हणून देवासान ओके. आनी तेन्ना सन्नी हांव चिंता आतां की आसूं म्हाजें काम आहाचें तें हांव करीत रावतलें आनी देवाचेर सोडून सोडटा. देवाच्या टायमिंगान कितें जावपाचें आहाचें तें जातलें ओके. हांव न्ही म्हाजे हे वावटिसान 100% घालतलें. म्हणल्यार देव बी तेकाच हेल्प करता न्ही कोण मनीस ते आपल्या आपाक हेल्प करता. नाजाल्यार सगळें देवाचे वयर सोडून उगी बसल्यार बी जायना न्ही तसली खबरो ओके. तर हें सांगूंक सोदतालें हांव. आनी न्ही हांवें मातशें पयलीं म्हणल्यार कॉफी पिवपाचे पयलीं म्हाजो व्हिडिओ स्टार्ट केलेलो गायज. पूण मागीर परतून न्ही हांवें हॉल्ट केलो. कित्याक जाणा आतां तुमकां हे रेड दिसता न्ही म्हाजें तोंड म्हणल्यार न्हांवन येयलेलें न्ही हांव. तर तेन्ना तर आनी चड रेड आसलेलें. तर एकदम न्ही माकडाचे भाशेन दिसतालें देखून न्ही हांवें चिंतलें पयलीं कॉफी बिणी पिता तेन्ना म्हणसर मातशें न्ही हें उणें जातलें आनी मागीर व्हिडिओ स्टार्ट करता म्हणून. तरी पासून न्ही मातशें हा आनी भायरचें सगळो न्ही काडूंक हा. पूण हांव न्ही पड्डो बेगीन घालना मातशें रावन घालता. म्हणल्यार मातशें अशें 8 जाले उपरांत अशें घालता. नाजाल्यार बंद दवरल्यार न्ही अशें दिसता की तें खरेंच रात जाली म्हणून. ऑल्दो काडूंक बेगीन जाता पूण अशें बंदूय केलें न्ही पड्डे बिड्डे सगळे घालून बसल्यार मागीर आनी बेजार येवपाचो तसली खबरो ओके. आनी हे विकेंडान चोया आतां कितें करपाचें तें मातशें प्लॅनिंग करुया म्हणटा. अशें हांवें पात्रांक आज कॉफी पिता सांगलां. म्हणल्यार सॅटर्डेचें कितें प्लॅनिंग आहा तें. म्हणल्यार आमकां एक कितें कामूय करूंक जाय तेंय करुया आनी मातशें दुसरी वस्त बी करून या म्हणलें ओके. चोया कशें जाता. हांवें आतां सांगलां न्ही आमी चिंताय जायते पूण जाता तेंच जे देवाक जाय ओके. सो हो व्हिडिओ न्ही लायक जाला जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय कोणें करूंक ना चंय तेमी. आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन. टील देन टेक केअर एंड बाय.